महागणपतिं महागणपतिं मनसा स्मरामि महागणपतिं मनसा स्मरामि महागणपतिं मनसा स्मरामि महागणपतिं मनसा स्मरामि महागणपतिं मनसा. सध्या 85 वर्सां तुमकां. तुमचें नांव सांगात. म्हजें नांव तुळशीदास हरी नायक. तुम्ही मडगांव. सध्या आता चवथ चालू जावपाक सुमार 5 ते 6 म्हयने उरल्यात. तुम्ही आणि आता तुम्ही गणपती करपाची जे तुमची स्टार्ट केल्ली आसा मुर्ती करपा खातीर, हेजी नेमकी इतली बेगीन कित्याक करपाक कितें आसा, हे मातयेचें काम करपाक भयंकर त्रास आसात. आनी ह्या वयाचेर पयलीं हांव दिसाक 2-3 मुर्ती करपाक, पूण आतां जालां कितें, आतां वय जाल्ल्या कारणान 85 वर्सां आतां दिसाक 1 ते 1.5 मुर्ती जावपाक बऱ्यो जातात. आनी ती म्हजे मनस सारकें जावपाक काय लोकांक ती आवडूं जाय. हें म्हजें पयलीं हें आसा. आतां हे पयलीं कितें केलां, पयलीं हांव मार्चान 9 फक्त नोव्हेंबरानूच गणपती करपाचे कबस केल्यात. कित्याक हे बेगीन लोकांक पारंपारीक दृश्य आतां म्हजे कडेन कितें लोक आतां फक्त व्हरपाक थोडे बुकिंगा येता, थोडो व्हरपाक येता. खंय रे मुगेली मुर्ती म्हणून तांची मुर्ती आमी तयार दवरपाक जाय. एक दाखोवपाचें म्हणजे ही पळय मुर्ती पळोवपाक येता हांगा आसा, ही बाळ मुर्ती उल्हास सरदेसाय म्हणून येता. तो पळोवपाक येना पण व्हरपाक येता. खंय रे म्हजी मुर्ती, अशी परंपरेन म्हजी मुर्ती कितल्योश्यो आसात. कळ्ळें. थोडे हाजेर किरण नायक म्हणून आसा, तागेली फक्त घोड्याचेर बशिल्ली नागेश महारुद्राचे हे कुळदेवताचो, आनी म्हजोय तोच. पूण ताची ती एक वर्ती तो सुद्दां व्हरपाक मुर्ती येता. अशें काही आसा. विठ्ठलवाडी अशे काही कोमातले लोक विठ्ठलवाडी आसात, तुगेले सुकेरकर आसा, सामारी आसात, अशे कितलेशे हे आसात ते गणपती व्हरपाक येतात. आतां नेमके अशें कोण पयलीं बुकींग बीन करून दवरिल्लें आसा कोणें? बुकींग केलं ना पळय. हांगा पळय लायले पळय, हांगाच पळय, हांगा पळय एक लायला. हे पळय अशे काही लोक कितें आसात, आमचे ते कला पळयल्यार लोकांक ते आवडल्या आनी लोकांचे आग्रह आसतना ही कला मुगेली मुखार व्हरतात. आतां वय जाल्लें आसता कारणान मुगेलें कितें आसा, म्हजे भुरगे प्रितम नायक तो आर्ट एंड कल्चरान काम करता. प्रवीण नायक म्हजो व्हडलो चलो तो फोटोग्राफर, तोय बी फायन आर्ट्स केल्लो. प्रितम नायकानूय फायन आर्ट्स केल्या. तांकां हातून भितर ह्या फिल्डार हें करून तो सगळी मुगेली रेखणी बी करता आनी पेंटींग काम सगळें तो करता. ना पयलीं आमकां कामगार करूनच हें करपाचें पडटालें अशें. गमरिरि स महाकाव्यनाटकादिप्रियं मगमरिरि स महाकाव्यनाटकादिप्रियं. म्हजें नांव प्रवीण तुळशीदास नायक. हांव तुळशीदास नायकालो व्हडलो चलो. सध्या तुमी आतां मुर्ती करपाक, गणपतीची मुर्ती करपाक स्टार्ट केले तुमी, आनीक चवथ येवपाक आजुनूय सुमार 5 ते 6 म्हयने उरल्यात. तुमकां नेमकी इतली पयलीं बेगीन कित्याक करची लागता मुर्ती बी? हाजें कारण म्हणल्यार आमचो एक्चुली हो पुरेपूर आमचो हो वेवसाय न्ही. म्हजोय दुसरो वेवसाय आसा. म्हजो भाव गव्हर्मेंट आर्ट एंड कल्चरान काम करता. आनी दुसरो भाव ताजोय बिजनस आसा. एक तर म्हणल्यार आमी सायड बाय सायड हें काम करतात. आनी दुसरी सांगपाचें म्हणल्यार मातयेचे गणपती जे आमी करतात न्ही, मातयेचे गणपती करपाक टायम लागता. म्हणून आमी हे ऑक्टोबरांतल्यान आमी हें काम सुरू केलां. म्हणजे चवथ जावन रोखडेंच 1 म्हयन्याचो गॅप घेवन आमी रोखडेंच सुरू केला परत. कारण मातयेचो गणपती करपाक 1 दिसान किंवा 2 दिसान एक गणपती जाता, किंवा केलेच जाल्यार 1 दिसान एक दोग जाण लायल्यार 2 गणपती जाता. प्लास्टरचे जे गणपती आसात ते दिसाक 25, 30, 40 गणपती पासून कास्टींग करून जाता. ओके. सो तुमी गणपती जे सध्या तुमी स्वताच करता, तुमी भायल्यान बीन अशें हाडनात? ना, आमी गणपती सगळे आमीच करतात. म्हणजे आमची सगळी फॅमिली हातूंत इनवॉल्ड आसा. म्हणजे डॅडी व्हडले गणपती आसा ते डॅडी थोडे करता. चड प्रितम जो म्हजो आर्ट एंड कल्चरान काम करता, तो भाव तो सगळें मटेरियल प्रोक्युअर करता, इनिशिएटीव तो घेता. आनी हांव म्हजो भाव बी ताका हेल्पींग हँड म्हणल्यार हांवूय करता. हांव बाकीचें पेंटींग, दोळ्याचें काम, बाकीचें सगळें काम हांव करता.
सुमारे कितले म्हयने लागतात तुमकां हें काम करपाक? तुमी केन्ना स्टार्ट केल्लें, चालू केल्लें? मुर्तीचेर अवलंबून आसा. मुर्ती जशी कशी मॉडेलान आसतात न्ही ताका टायम चड लागता. आतां कितें आसा आमी कितें करतात ती मुर्ती तयार केली काय ना लोकांक तीच मुर्ती आवडटा पूण ते हातान मुर्ती करपाक बरें दीस. आतां ही मुर्ती जायत्या लोकांक आवडटा म्हणटा आतां ही मुर्ती जी केल्या न्ही अशे लोक आसा आपल्याक असलीच मुर्ती जाय पूण ही हातान करता जाल्यार टायम वता म्हणून आतां आमी सांसो काडटात. सांसो काडला काय ना त्या खातीर कितें जाता बेगीन ती मुर्ती जाय. ते आमगे करणाराक तो दिसाक 2 ते 3 मुर्ती करतलो इतलेंच कळ्ळें. आनी आतां कितें आसा इतलीं वर्सां 1965 हांव गो 1965 एक 7 मुर्ती वेल्यान हें जाल्ल्यान लोकांनी आवडी लागून ह्यो मुर्ती म्हजी एक आतां भव्य व्हडली चित्रशाळा म्हणून लोकां मुखार आसा ते लोकांचो एक म्हाका सहानुभुती मेळ्ळ्या. लोकांक मुर्ती आवडटात तांकां पसंत आसात आनी कर मरे बरी कर मरे बरी करता मरे मुर्ती हे म्हणून आतां ह्यो मुर्ती म्हणजे जवळ जवळ 600-700 पावल्यात. आतां कामगार त्रास जाता पूण आतां कितें आसा म्हजो भाऊ जावय विठ्ठल नायक म्हणजे चली प्रशिला तेही आतां भितर हें करून पेंटींग काम बी तें मातयेचें काम तांकां व्हडलेंशें ना पूण ते हें करता. भुरगे म्हजे आसा प्रितम करता मातयेचें काम. तो व्हडली मुर्ती आतां भायल्यान व्हडली मुर्ती केल्या ते प्रितमान केल्ली आसात कळ्ळें. हांवूय करतालो पूण आतां कितें आसा आतां ते म्हाका म्हणटा डॅडी तूं मातशें हें कर वय जालें न्ही कळटा न्ही अशें. म्हणटकीर कितें जाता लोकांक आवडटा. आनी खरें सांगू ही वडलोवपाचीच न्ही म्हजी ही फक्त लोकांच्या 5-7 मुर्ती वेल्यान म्हगेली कॉमेन्स जाल्ली ती आज म्हगेले 700 मुर्तीचेर पावल्या. थंय 0 एड कर 7 मुर्ती प्लस 0 7 कळ्ळें. लोकांक आवडटा. भुरगीं आतां कितें करतात कोणी आतां महिला उच्च विद्यालय पॉप्युलर हायस्कूल म्हणटा जोसेफ हायस्कूल अशी कितलीशीं भुरगीं हांगा कोंकण भाशा मंडळ ते भुरग्यांक माती जाय पडटा. माती खंय मेळटा? पालक येतात हांगा भुरगीं येतात तांकां माती जाय. माती मागीर कित्याक गो तुमकां ना अमकें अमकें करपा लायला हय बरे कलाकार जाय आतां माती काडून देत तांकां. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु अमृत जैसा इसका स्वाद ये है पौष्टिकता का प्रसाद कण कण में पंचामृता रग रग में पंचामृता तन मन में पंचामृता देश भर में पंचामृता घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु. शुद्ध भी स्वाद भी सेहत भी पंचामृता खाओ हेल्थी जियो. ओके. आतां आमी पळयलां तुमी ऑलरेडी तुमची फाटल्यान जी थोडी मुर्ती आसात तुमी ऑलरेडी पेंटिंगूय बीन तेंची केला. सादारणशें आतां तुमी आतांच पेंटींग करपाक चालू करतात की आतां पयलीं सगळी मुर्ती करून काबार करताले आनी मागीर पेंटींग बीन? ना आमी कितें जाता हांवें सांगिल्ले प्रमाणे आमी बाकीचे वेवसाय आसा ते सांबाळून आमकां हेंय करचें पडटा आनी पेंटिंगाक आमकां क्वॉलिटी दिवपाक जाय. त्या खातीर ह्या म्हयन्यांतल्यान एप्रील म्हयन्यांतल्यान हितून तुमी आतां तुमी टायम दिवपाक म्हणटा म्हणल्यार तुमी असो आतां हितून तुमची बाकीचें काम आसा हितून मागीर तुमी टायम कसो मेळटा हें सगळें आमी करपाक? तातून रातचे म्हणजे आमचें तें काम करून आमकां टायम मेळटा पळय तातून आमी हें केल्लें आसा टायम अमको टायम हाका अमको टायम ताका मागीर म्हजें बाकीचें काम बिजनेसाचें काम केलें फ्री टायम मेळटा तो हांगा युटिलायज करता. तसोच भाव कामांतल्यान येवन मागीर रातचो तो हांगा कामाक बसता. शेनवार आयतार ताका ऑफ आसता तेन्ना तो शेनवार आयतार आमी फूल हांगाच आसता. आनी दुसरें म्हणल्यार आमी काम करता पेंटिंगाचें काम बॅच वायज करता. एक 100 गणपती घेतले 100 गणपती कंप्लीट केले आनी मागीर दुसरो बॅच घेतलो अशें म्हणजे ते कंप्लीट केले. बॅच वायज म्हणजे तुमी एक टार्गेट सेट करतात दिसाक इतलेच करतात अमके गणपती अमके दिसांनी जावपाक जाय. ओके. आतां सद्या आमी पळयतात की थोडी अशें आसा की बाकीची थोडे रेडीमेड गणपती मेळटात ताका लागून तुमकां सद्या कितें अफेक्ट बीन जाल्लो आसा तुमची मातयेची गणपती जे तुमी करतात त्या मार्केटाक? तशें सांगपाचें म्हणल्यार आमकां तसो इफेक्ट असो जायना. म्हणजे आमचें काम पळोवन लोक आमकां हांगाच न्ही संपूर्ण गोंयांतले लोक हांगा येतात प्लस आमचे मुर्ती गोंया भायर पसून वतात आमची क्वॉलिटी पळोवन. तुमचें सांगपाचें म्हणल्यार भायले गणपती येतात पूण एकंदर हो मातसो एक ट्रेडींग बिजनस जाल्लो आसा. भायले गणपती हाडप ताजे कमिशनाचेर ते विकप
हो ट्रेडींग बिजनस. तुमकां हो ट्रेडींग बिजनस असो कित्याक दिसता तो? एक्चुली पळय सांगपाचें म्हणल्यार हो गणपतीचो पळय जो ताजें पळय जें ट्रेडिशन आसा हो कसो आसा, गणपती पयलीं कलाकारा कडेन येवन पाट दिताले आनीक हो त्या पाटाचेर गणपती कर कर म्हणून सांगताले. हो ट्रेडिशन आमचे कडेन कसो अजून तेंच आसा. म्हणजे आमचे वार्षिक गिरायक ते थोडे गिरायक अशे आसा ते हे पसून नात, तांगेलो वर्साचो गणपती आमी काडून दवरपाक जाय अशें ट्रेडिशन आसा. आनी ती एक परंपरा आसा गणपतीची, एक ताजें एक ताका धार्मीक एक इम्पॉर्टन्स आसा. जेन्ना आतां आमी गणपती करप म्हणटात तेन्ना जशें तुमी आतां मातयेचो, तुमी स्वता जेन्ना आतां मातयेचो करतात तेन्ना एक गणपती करता तेन्ना माती लागता. मागीर थोडे कॉयर यूज करतात फक्त हेजे खातीर, ते शेप दिवपा खातीर. मागीर दुसरी तुमकां पेंटींग करची पडटा. सो एक जेन्ना गणपतीचो स्ट्रक्चर करतात आमचो जो नॉर्मल सायजीस आसता, सो एक गणपती करपाक तुमकां कॉस्टींग कितलें लागता आनी तुमकां मार्केटान विकता तेन्ना कशें हें करचें पडटा, प्रायसींग करचें पडटा? पळय आतां सांगपाचें म्हणल्यार एक गणपती तयार करपाक ताका माती लागता. माती पळय जी आसा आमची गुजरातच्यान आमकां माती येता, ती एक पोतें आसता, ताजें जर 600-700 रुपया एक पोतें आसता माती. प्लस तो कॉयल लायतात तो आमी, म्हणजे माती कमी जावन गणपती लो जावचो ह्या कारणा खातीर, आनी क्रॅक येवची न्ही सपोर्टा खातीर भितर हे लायता, कॉयल लायता. मागीर ताजें पेंटींग आसता, खूब प्रोसेस आसता. म्हणजे एक सादो गणपती बेश्टो मातयेचो करपाक सामको ल्हानांतलो ल्हान 1 फुटाचो पसून गणपती जाता जवळ जवळ 1200 ते 1500 रुपया फक्त मातयेचें तें कॉस्टींग जाता. प्लस ताजेर हें करून म्हणजे एक गणपती एक प्रोडक्शन कोण 1 फिटाचो जाल्यार ताका 2 ते 2,500 ताचो प्रोडक्शन कॉस्ट जाता मातयेचो. वेरेज हो जर प्लास्टरचो जर आसत जाल्यार ताजें कॉस्टींग कमी जाता. कारण प्लास्टरचे हांवें सांगिल्ल्या प्रमाणे दिसाक 15-20 गणपती एक दिसा जाता ताका. आनी प्लस मातयेचो गणपती टायम चड लागता आनी माती लागता. माती कॉस्टली प्लास्टरा परस. आनी तुमकां टायम चड लागता म्हणल्यार नेमको कितलो टायम लागता तुमकां एक गणपती करपा खातीर मातयेचो? एक गणपती कस्टमायज गणपती करत जाल्यार एक गणपती करपाक कमीत कमी 5 ते 6 दीस लागता कंटिन्यू बसलो जाल्यार. आतां म्हाका दिसता म्हज्या डॅडीनूय तेंच सांगलां की एक गणपती आमी खंयचो एक केलो तो खूब जाणांक आवडटा, म्हणजे प्रत्येक गणपती तेच रेप्लिका करपाक शकना. म्हणजे त्या खातीर आमी एक मास्टरपीस करतात, ताजो मोल्ड काडटात आनी ताजे मागीर मल्टिपल पीस काडून बाकीच्या लोकांक आमी तोच मॉडेल दितात. प्रकाशं शातं महादेवसुतं गुरुमुखनुतं मारकोटि प्रकाशं शातं महाकाव्यनाटकादिक. शिकपाक बीन कोण येता तुमचे कडेन मूर्ती करपाक? हय हय येता. आनी स्पेशली सांगपाचें म्हणजे अशें की म्हाका पॉप्युलर हायस्कुलांनी बी आपयल्लो आसा, हाजे पयलीं महिला नूतन विद्यालयांनी बी आपयल्लो आसा. थंय म्हाका भुरग्यांक कशी मातये पासत कशी मूर्ती करतात येता. आनी दुसरी गोश्ट सांगपाचें म्हणजे रवींद्र भवनान कळ्ळें म्हाका जवळ जवळ 7-8 वर्सांनी रवींद्र भवनान म्हाका 11 दिसाक ते कार्यशाळा म्हणून एक केली. ते गणपतीची मूर्ती करतात त्या भुरग्यांक शिकोवपाक, आनी हांवें ती केल्ली आसा अजून पर्यंत. तो म्हजे कडेन अहवाल आसा, सगळे हें आसा कळ्ळें केल्ले आसा. पूण लोकांक आवडटा. आज कलाकार कितें आसा, कलाकार आज बरे आमचे गोंयचे कलाकार खरे बरे अशें. कला ही गणपतीची वर्सा एक वार तो आनी हांव म्हणटा हो म्हाका आशिर्वाद लोकांचो, आनी ही म्हाका देवान दिल्ली एक हे आशिर्वाद, देवाची कृपा. म्हणून हे मूर्ती पडलो पडतीत न्ही म्हणजे. आनी घरून घरी एक कलाकार तयार जावचे आनी अश्योच मूर्ती तयार कर दिश्यो. आतां ह्या म्हारगायेन मातयेचो दर वाडला, पेंट वाडला, सगळें वाडला. आनी खरें सांगपाचें जेन्ना हांव मूर्ती पळय करतालो त्या वेळार मूर्ती कितले जवळ जवळ 5 ते 10 रुपया चड. आनी त्या वेळार 10 रुपया सुद्दां दिता आसतना पुर्तुगेज टायमार हेजे पयलीं ते अरे ना पुर्तुगेज हेजो अरे इतले रे हें करता. तेन्ना परिस्थिती वेगळी आशिल्ली. पण आतां तें ना. आतां सगळी म्हारगाय सगळे कडेन वाडल्या. सगळ्याक आतां लोकांक कळटा
कितें म्हणटा तें रंग वाडला, पेंट वाडला, कामगाराचो हें वाडला. आनी एका फुटाचे मुर्ती करपाक 1000 दिवचे पडटात. पण म्हजे भुरगे हांगा कितें करतात, म्हजे भुरगे हातून हातभार लावन हें करतात. आनी चड जर मुर्ती जाली तर आमी कितें आसा लोकांचो एक हें करून कामगार हाडून मुर्ती थोड्यो करच्योच पडटा. लोकांचो कितें वार्शीक परंपरेन आतां मुर्ती लोकांच्यो दिवपाच्यो आसात काय ना, तांच्यो तयार करून आमी दवरपाक जाय. व्हरपाक येतात मुर्ती. आतां बाकीचे आसा रेडीमेड, फॉर एग्जाम्पल प्लास्टर ऑफ पॅरिसाचे जे गणपती येतात आनी तुमचे मातयेचे, तुमकां विकता तेन्ना तुमकां खंय तरी एक हें जायना की मार बसना की ते सवाय दिवची पडटा, हे तुमकां मातशी माती म्हणटा ती मातशी कॉस्टली दिवची पडटा. सो हितून तुमकां खंय मार्केटाक मार बीन बसता? मार असं बसना, पूण तांचे एक काही कस्टमराचे एक प्रश्नचिन्ह आसतात की थंय इतलें मेळटा, तुमगेलें इतलें कित्याक. आमी तांकां जस्टिफाय करता, बाबा पळय आमी करता तो प्युअर मातयेचो गणपती, आनीक तुमी तो व्हरता तो प्लास्टरचो काय आमकां तें खबर ना. आमी काय तो गणपती तांगेलो पळोवपाक आयिल्ले ना. पूण ते म्हणटा आनी तुमकां म्हणटा ते म्हणटा, आमी सांगता तांकां बाबा तुमी आमची क्वॉलिटी पळयतात, आमचें काम पळयात. आनी आमी अशेंय करना की आमी बाबा गणपतीचे आयजे भरमसाट ताचो रेट लायता, तशेंय करना. नॉमिनल जे आमचे प्रॉफीट मार्जीन आसा तें दवरून आमी गणपतीचो रेट घेतात. ओके. सरकारा कडल्यान बीन तुमकां कितें बेनिफीट मेळटा? कितें? हय, देडीक हें मेळटा, म्हणजे हें मेळटा, तांचे सबसिडी मेळटा. म्हणजे तांगेले कितें 200 काय 300 रुपया कितें तांची सबसिडी आसता प्रत्येक गणपतीचेर. आतां वाडयले तांणी, पयलीं 100 रुपया आशिल्ले, आतां कितें 200 रुपया केल्या प्रत्येक गणपतीचे. म्हणजे कितें 200 काय 250 गणपतीचे कितें सबसिडी मेळटा. पूण आमच्या गणपतीचे 600-700 गणपती. सो लोकां खातीर कितें अपील बीन आसा तुमची? फक्त हांव लोकांक इतलेंच सांगपाक सोदतां की पळय, गणपती पुजन म्हणल्यार माती पुजन, आनीक लोकांक शक्यतो मातयेचे गणपती पुजचे हे लोकां कडेन. इवन सरकारान गोंयान खूब जे मातयेचे गणपती करपी कलाकार आसात, तांची कला गोंयान तुमी तोखणाय करपाक जाय आनी तांची मुर्ती तुमी व्हरपाक जाय. जे मातयेचे गणपती जे गोंयचे कलाकार आसात न्ही, तांचे कडल्यान तुमी मुर्ती व्हरपाक जाय. म्हणजे जितले गोंयातले कलाकाराक आनीक उर्बा मेळटली. इवन सरकारान सद्या POPची जे गणपती मुर्ती बीन विकतात तेंचेरूय सरकारान बंदी हाडलेली आसा. सो हितून तुमचें कितें म्हणणें? आतां पळय, एक्चुली तें सांगपाचें म्हणल्यार आतां प्लास्टरचे गणपती कोण हाडटात, ताजेर गव्हर्मेंट एक्शन घेता, तें गव्हर्मेंटाचें आसा. तें हांव ताजेर कांय सांगपाक शकना. गव्हर्मेंटान बाबा तांकां कशें जाय न्ही, ताणें इम्प्लिमेंट करपाक जाय, ताणें कितें स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय, तें तांचेर आसा. आमी प्युअरली मातयेचे गणपती करतात. सो तुमचें हें म्हणणें आमी प्रावडली सांगपाक शकता. आनी कोणीय केन्ना आमच्या हांगा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे मनीसूय येतात, आमी चॅक करून ते पीस काडून दाखयतात गणपतीचे, हो मातयेचो गणपती. ओके. सो जेन्ना तुमी गणपती करतात तुमी तेन्ना ते चवथीच्या दिसान जावं चवथ लागीं येता, इन्स्पेक्शन करून वयता सरकाराचे वतीन. हय, तेच हें करता. आनी गेल्ले वर्सा अशी जाणा जाली की गव्हर्मेंटान मदीं कितें तरी ते थोडे गणपती आमी तांचे शोरूम सील करतात, हें करता, अशें केलें. लोकांक गणपती मेळ्ळे ना. आमचेर असो लोड आयलो की आमकां मातयेचे गणपती जाय. आमचे कडेन चड नाशिल्ले. आमचे जे ठरावीक वार्शीक गिरायक आसा न्ही, तांकां दिवपाक जाय न्ही, तरी आमी थोडे गणपती केल्ले, थोड्याक आमी एडजस्ट केले. पूण आमकां म्हणजे खूबच त्रास जाले पळोवन. म्हणजे लास्ट मोमेंटाक चवथीक 2 दीस आसा म्हणल्यार पासून गिरायक हांगा लायनी लागताले, बाबा प्लीज आमकां एक गणपती दी, मातयेचो जाय. कारण सगळ्यांक खबर आसा की आमी मातयेचे गणपती करतात म्हणून. ओके. सद्या आतां तुमी ऑलरेडी गणपती करपाक स्टार्ट केला. तुमकां आतां पयलींच ऑर्डरी बीन येयल्ली आसात की बाबा आमकां असोच गणपती जाय जावं कितें म्हणून? थोडे तांकां कस्टमायज गणपती जाय जाल्यार ते पयलीं सांगतात
म्हणजे साधारणशे कितले म्हयन्या पयलीं इंटिमेट केल्लें आसा की तुमकां पळय गणपती बी तुमकां कस्टमायज गणपती करपाक जाय जाल्यार तुमी आतांच सांगात म्हणून. नाजाल्यार आमी कितें करता एक आमचे 10-15 मॉडेल आसता ते 15 मॉडेलाचे आमी सगळे एक 20-20 40 गणपती तयार करता. मागीर ते जेन्ना बुकिंगाक येता तांकां ते मॉडेलांतले तांणी सिलेक्ट करपाचे, बूक करपाचें, नांव घालपाचें, वचपाचें. मूषिकवाहन मोदक प्रियं महाकाव्य नाटकारे प्रियं मूषिकवाहन मोदक प्रियं पप्प मग मरि सरि सनि स ग म ग म प द नि सरि ग म मरि सरि सनि ब म सनि ब म ग म नि ब म रि ग म रि रि स सा नि ब म ग म नि सरि ग म गणपतिं मनसा स्मरामि वसिष्ठमामदेवादिवन्दितं गणपतिं. तुम्ही पळयतात GNH. अरे उस प्लान का क्या हुआ इस वीकेंड पे चले क्या? गाइस? हिमाचल और केरला? नहीं यार, इट्स टू कोल्ड. तो फिर गोवा चले क्या? ओके, लेट्स गो फॉर इट. डन डन. डन. फ्लाइट टिकट्स तो बुक हो गई है. पर वहाँ घूमेंगे कैसे? रेंट कार बुक करें? ओके. ओके. अरे यार, ये तो बहुत एक्सपेंसिव है. अरे हाँ. गोवा है यार, बाइक ले लेते हैं. ओके. भैया हमें रेंट बाइक देखना है, कुछ नया, पावरफुल, स्टाइलिश. कितना दिन के लिए चाहिए? 2 दिन के लिए. तो ये वाला लीजिए, होंडा का डिओ 125 ओह नाइस. The all-new Honda Dio 125. Bold design, powerful 125cc performance, and smooth rides made for Goa. रेंट कार नहीं लिया वो बेस्ट डिसीजन था. बहुत ही कंफर्टेबल राइड थी और काफी स्टाइलिश भी है. और हैंडलिंग भी स्मूथ है. ऑल्सो इट वॉज अ ग्रेट फन. यस. Honda Dio 125. Rent it, ride it, live Goa.